नमस्कार येवकार तुमकां चवथीची तयारी सगळीकडे सुरू आसा आणि अशा वेळा आमी वेगवेगळ्या घरांनी पळयता की खुबशीं कुटुंबां एकठांय येता. आमी जेन्ना कुटुंबां म्हणटा तेन्ना घडये दोग जाण भायर आसतात ते एकठांय येता, दोग जाण भाव एकठांय येता, तीग जाण भाव एकठांय येता, 5 जाण चडांत चड भाव एकठांय येता. पुणून आमी अशा घरान आसा जंय 100रांनी भाव एकामेकाचे एकठांय येतले, 100रांनी फॅमिली मेंबर्स एकठांय येतले आणि ते घर हाका लागून फामाद कारण त्या घराक आसा 300 वर्सां पूर्वीची परंपरा. ताचे परस चड ताणें काळ पळयल्लो आसा. त्या घराक आसा 4 राजांगणां, जांकां राजांगण म्हळ्यार कितें खबर ना, कोर्टयार्ड्स आसता, घरांतल्या भितर एक व्हडलें आंगण आसता, 16 माळयो म्हटल्यार सगळ्यांक खबर आसतलें आनी सुमार 80च्या वयर रूम. आणि हे घर आसा सावड्डेकर वाडो आणि आमी आसा सावड्ड्या आणि आमचे बरोबर आसा प्रणव सावड्डेकर. तांचे घर हे वन फ्रॉम द यंगेस्ट जनरेशन ऑफ सावड्डेकर. वेलकम रुपेश, सगळ्या सावड्डेकर कुटुंबियातर्फे तुझे स्वागत. देव बरें करूं. आमी शांतादुर्गा प्रसाद एंट्री मारना बरोबरच देवाचें नांव. पण हांगा ही हिस्ट्री आसा, हिस्ट्री जाणा जावन घेतले एक्चुअली की ज्या वर्सा शांतादुर्गेच्या देवळाचो पायाभरणी चलताली त्या वर्साच हांगा ह्या घराची पायाभरणी चलताली. वर्ष आशिल्ले 1732 सालान. त्याच काळाक हे मालगड जे आसा ही सायड ताजे पायाभरणी केल्ली 1732. 1732 म्हणजे शिवाजीचो काळ सोपून संभाजीचो काळ सोंपल्या उपरांतचो काळ. भोसलेचे घराणे आसा तांच्या हाचे प्रमाणे आमकां सरदारकी मेळिल्ली आनी थंयच्यान आमचे वंशजान जे आसात सरदार विठोजी हांणी कुडलेच्यान हांगा सावड्ड्या तांणी हांगा शिफ्ट केले आनी ह्या घराची बांदकाम सुरू केलें. ओके, सुमार 300 वयर वर्साची परंपरा. हय, बरें. आमकां घर दाखया आनी चवथीची तयारी जाल्ली आसतली तुमची. सो घरान भितर सरतकच पयलीं तुमकां राजांगणाचो व्यू मेळटलो. आनी तुमकां सांगलां तशें की 4 भाव आशिल्ले. आमचे सरदार विठोजी सरदाराक गुणाजी म्हणून चलो, ताका 5 जाण चले. शिवराम म्हणून व्हडलो, पूण ताका भुरगीं कांय नाशिल्लीं. मागीर बिंबा, शांबा, विठ्ठल आनी सदाशीव अशे 5 जाण चले. सो पयलीं जें कितें आसा तें ह्या घरान सगळ्यांक रायट आसा. सगळ्या सावड्डेकरांक ह्या घरान रायट. म्हणून हे 4 राजांगण. 4 राजांगणांची 4. ओके. आनी ताजे उपरांत प्रत्येक राजांगणाक 4 हे माळयो. हय, 4 माळयो आसात, प्लस सेपरेट भितर माळयो वेगळ्यो आसात. टोटल 16 माळयो आसात आनी जवळपास 80 रूम्स आसात. सो हांगा फक्त हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स सद्या हालीं पिक्चरांची शुटिंगांनी सुद्दां आशिल्ले. हय, 1-2 पिक्चर्स आशिल्ले. एक म्हणल्यार कोंकणी पिक्चर सुटकेचो झुजारी हो ह्या घरान शूट केल्लो आनी दुसरे सिंगम रिटर्न्स रोहित शेट्टीचो तो मुवी आसा तो आमचो फूल भायलो जो एरिया आसा तो वापरलेलो. सो इतिहास म्हणटा आसतना हांगा घर आसा पळय तातूंत सद्या रावता कोण? सद्याक म्हजो एक काका रावतालो, ताचें पुरुषोत्तम सावड्डेकर हें नांव आशिल्लें, पूण ते आतांच हांगच्यान मूव आवट जाले आनी ते सद्याक आतां मडगांव वास्तव्य करता. कोडलेच्यान हांगा शिफ्ट जाले तुमचे? हय. ग्रेट ग्रँडफादर काय ग्रेट? आय एम 9th जनरेशन फ्रॉम आमचे विठोजी सरदार जे हांगा तांणी पयलो वाड्याची स्थापना केली. सो ताज्या परच्यान हांव सद्याक 9th जनरेशन आनी आमचो सगळ्यान धाकटो म्हणल्यार 11th जनरेशन जो आसा ताचें नांव दक्ष शोनीत सावड्डेकर. ओके. सो आमचे सद्याक आतां लिव्हिंग जनरेशन्स आसात फ्रॉम 7 to 11. ओके. आनी हे राजांगण आसा पळय एक म्हणजे मेंटेनन्स आसता घराचे. प्रत्येक जाण म्हणटा की पोन्नी घरां आसप बरी पूण ती शेजारा आसप जाल्यार बरी आपले आसूं जायना कारण ते मेंटेन करपाक त्रास जाता. तुमी नळे पिळे तशेंच दवरल्या? हय, आमी कांयच चेंज करूं ना. तुमी सगळें पळयता आसतलें की रेस्टोरेशन हांगा चलत आसा आनी सगळ्यांक युनीक गजाल म्हणल्यार आतां जवळपास 300 वर्सां जालीं की आमची एक सोसायटी आसा काज सोसायटी सावड्डेकर म्हणून. आतां जशें हांवें तुमकां सांगलें की 4 भाव आशिल्ले, तांचे डिसेंडंट्स आतां सद्याक हांगा आसात. सो 4 भावांचे म्हणून 4 रिप्रेझेंटेटिव्स आसात जे एक घराची फूल वेवस्था पळयतात. इट इज अनरजिस्टर्ड सोसायटी, पूण जवळपास कोणाचेच अशें आमचे एजीएम जाता. प्रत्येक जो आमचो मेंबर आसा ताका उलोवपाचो रायट आसा. कितें आसा आमच्या घराण्यांत कितेंय करपाचें आसा जाल्यार थंय पयलीं डिस्कस जाता आनी मागीर इम्प्लिमेंटेशन. सो सद्या स्थितीन ह्या घराण्याचे कितले लोक आसतले? तशें पळोवपाक गेल्यार जवळपास 250 तरी मेंबर्स आसा. 250 मेंबर्स सोसायटीचे आसा? सोसायटीचे सगळे मेळून एक 360-300. जर आमी 2000 कॅल्कुलेट करूं ना जाल्यार
पूण सगळे जर धुवो घेतले जाल्यार आमचे 500च्या वयर वचपाक शकता. 500च्या वयर वता. सो रिस्टोरेशन तुम्ही चालू केलं. हय, रेस्टोरेशन चालूच आसा. आमी सगळ्यान पयलीं घेतले 2007तल्यान ह्या घराचें काम सुरू केलें. कितें जालें की त्या सायडींतल्यान जें घर आसा तें मातशें कोसळपाक लागिल्लें. आनी तुमकां हांव थंय फोटोय दाखयता पयलीं वाड्याचो कितें परिस्थिती आशिल्ली ती. आनी ताज्या नंतर जे आमी आमची जी तेन्नाची कमिटी आशिल्ली, तेन्ना शैलेश सावर्डेकार म्हणून आशिल्लो, तेन्ना दत्तप्रसाद सावर्डेकार म्हणून आशिल्लो, विवेक नाडकर्णी आशिल्लो आनी समीर सावर्डेकार म्हणून 4 जाण मेंबर्स आशिल्ले. तांणी सगळ्यान पयलीं ह्या घराक हात घातलो रिस्टोर करप. तांणी फुडाकार घेतलो आनी सगळ्या मेंबर्सांनी तांकां फूल कॉपरेशन दिलें हें सगळें रिस्टोरेशनाक. ते खूब फावटी झगडी जाता, एनओसी मेळना आनी ताका लागून हात घालपाक त्रास जाता, असलें काय हांगा ना, जावना. हांगा कशें आसा की हांगा हें मालघर, सो प्रत्येकाक हांगा आमचो घराण्याचो कुलपुरूश आसा. ताच्याच बरोबर शांतादुर्गा जी देवता आमची कुलदेवता आसा तिजे पादुका आसा. सो कितेंय जर जाता तांकां हांगा येवपाक पडटा. आमचो सगळ्या घराण्याचो मेळून एकूच गणपती आनी कोणाकूच भायर पुजपाक मेळना. एकूच एकूच गणपती. गणपती. सो कोणाकूय जर चवथ करपाचें आसा जाल्यार तांकां हांगा 1700 येवपाकूच पासून पडटा. आता म्हणसर एकूच एकूच गणपती. गणपती. हे तातूंत घर कांय बांदला ते पासून एक गणपती. हय, एक गणपती. कोणेच अजून आपलो असो करूं ना. ना. जो गणपतीची मूर्ती आसा ती सुद्दां शिल्पकार जो करपी आसा तो जवळपास आमच्या आतां 100 वर्सां पासून तोच आसा. ओके म्हणजे ताजीच फॅमिली आतां एकूच ताजो जावं family. हय, तीच कंटिन्यू चालू आसा. ओके. आता घर बांदतले प्रत्येकाक please. उत्सुकता आसतली की भितरल्यान घर कशें दिसता. हय. सध्या आमी भितरल्या भागान पाविल्ले आसा आनी सगळ्यात म्हत्वाचो ह्या दिसांनी तरी सगळ्यात म्हत्वाचो भाग म्हणजे जंय गणपती पुजता. आनी हे मकर, इफ आय एम नॉट रॉंग, हय. प्रणव, हे मकर हे मकर जवळपास हाका 150 वर्साची हिस्ट्री आसा. मकराकूय 150 हय, वर्साची 150 वर्साची हिस्ट्री आसा आनी हे कंप्लीट वुडन आसा स्ट्रक्चर. ओके. आनी प्रत्येक कामाक आतां तुका हांव मेळयता मंदार सावर्डेकार. हां, नमस्कार. हे वर्ड्स जे आसा ते किर्तनी फॅमिली म्हणून आसा तांचे वर्ड्स. पूण पुजारी जो आसा तो मंदार सावर्डेकार आमच्या फॅमिलींतलो. एक वर्स आणि- म्हणजे फाटल्या एक वर्स हांगा जितले पुजा जाली पुजा ती मंदारान केल्या. ओके. आनी जे मकर आसा हा. ते दर वर्सा प्रमाणे आतां ह्या वर्सा मंदार सद्याक रंगयता. सो हे आता मंदार हे सगळे मंदाराची क्रेडिट गोज टू मंदार. येस, एब्सोल्युटली. ओके. मंदार हे मकरान आमी एक युनीक गजाल पयली जी बाकीच्या मकरांनी नासता, ते म्हणजे ताका हारसो आसा. तो हारशाची पद्दत म्हणल्यार कशी आशिल्ली, आमकां हांगा मुखार जर तर तूं पळयलें जाल्यार तुमकां दार दिश्टी पडटलें. हां, त्या दारान पयलीं कशें काळोख आसतालो आनी फक्त दिवे आसताले आनी ताका लागून उजेड कमी आशिल्ल्या कारणान गणपती हांगा बशिल्लो आसतालो. तुमी खंय वचून जर तर देवळान जर तर वचून पळयत जाल्यार एक हारसो भायर दवरतात आनी हारशाचो प्रकाश जो पळय आसा तो देवतेचेर जो पळय फोकस हां. करता. द सेम कॉन्सेप्ट वॉज ओवर हियर ऑल्सो. हां, सो तो जो पळय थंय हारसो दवरतालो तो हारसो आनी हो हारसो सो तो रिफ्लेक्शनाचेर त्या गणपतीचेर पडटालो. उजिताचे प्रकार एक. अजूनही थंयच्यान ना करता? आता आमी तशें करनात कारण आमी आतां लायटी बिटी आतां लायटी आसा. सगळ्यात इफेक्ट तरेचे दिवपाक शकतात. सो ती गरज आतां हे मकराक 150 वर्साची परंपरा हय, आसा. मकराक 150 वर्साची परंपरा. एक्चुली म्हजो पयलीं आजो म्हजो करतालो हे मकर रंगितालो कंप्लीट. मागीर प्रणवाचो आजो म्हणल्यार बापोलाजो, म्हजोय बापोलाजो तो करतालो. काका म्हजो आजो ताजो आजो पूण म्हजो बापूल काका तो करतालो इतली वर्सां. ताणें जवळ जवळ 20, 22, 25, 30 वर्सां ताणें केलें. कितले दीस लागता ते आता? एक्चुली हे कटिंग आनी सगळें करून जर तर व्यवस्थीत जर तर बसतलो आनी सगळें करतलो 15 ते 18 दिसाची हो सगळो 15 ते 18 दीस. सामको. सो हांव बेजिकली लागता आसतना जवळ जवळ हें आसता आमचें कितें गोकुळ अष्टमीच्या बरें एक 8 दीस पयलीं कटिंग करपाक चालू करता. हां. सो कटिंग करून सगळ्या मडगांवच्यान हांव आतां पयलीं हांगाच रावतालो. 2006 साला हांव हांगच्यातल्यान भायर सरलो म्हणल्यार हांगच्यातल्यान मडगांव म्हज्या कामाक लागून थंय गेलो. पूण जे पळय डेकोरेशन जे पळय करतालो तो हांगा पयलीं तेन्नाच्यान म्हणल्यार जवळ जवळ 1999, 2000तल्यान हांवें हें हातान घेतिल्लें आसा. जवळ जवळ 22 वर्सां जालीं आतां हांव करतां. हांव आनी ताजोच काका शेखर भाई म्हणटा पयलीं करतालो ताज्यानूय आतां जायना. सो आतां हांव बाकीचे गिरीश सावर्डेकार म्हूण आसतलो, प्रणव आसा, तो सगळे आतां येतात सगळे मडगांवच्यान येतात आनी आमी help हेल्प करतात. करतात. हेल्प. ओके. मकराची सायज दाखोवपा खातीर कारण खंयचे मकर हातून पळोवपा खातीर जवळ जवळ कितले 9 फूट रे आसतले ते? 9 फुटाचे? 8-9 फूट? 8.5 ते 9 फूट आसा. 8.5 ते 9 फुटाचे मकर. आणि हातून गणपतीची मूर्ती पूण गणपतीची मूर्ती आमच्या अख्ख्या गांवांत जर तर खंय वचून जर तर पळयत आमची गणपतीची मूर्ती सारकी 1 फूट आनी 1 सूत वयर आसतली. ताज्या वयर आमची मूर्ती आमची बसत ना ती मूर्ती.
तुमकां हांव फोटो मागीर दाखोवपाक शकता. आणि खूप कडेन अशें आसता न्ही की फॅमिली मोठी चवथीचे गणपती मोठो तो मागीर तो खूबच पूण तशें ती कांय ना. परंपरा तशी आमची ना. आमची एक्चुअली घर व्हडलें, फॅमिली मोठी, लोक चड, पूण तितली मूर्ती ल्हान. ही ओके आमची सो एक- तेच्या बद्दल इंटरेस्ट आमी प्रणय म्हणपाक तुका चड खबर आसा म्हणून कितले एक सुमार 300-400 लोक येता हांगा? सामकें आमची जर तर धुवो बिवो जर तर सगळे जर तर पळोवपाक गेले आनी फॅमिली जर तर तशी पळोवपाक गेले जाल्यार आमचे 500 पसून जावं शकता. 500 लोक 500 लोक जावं शकता. पूण आमच्या हांगा चवथी दिसा जी पळय धनपरची जी पळय पुजा आसता ताका आमचो 250 ते 250 लोक सहज जेवतात. 250 लोक 250 म्हणजे ताचे खातीर किचनूय तेदेच लांब तेदेच लांब आसा. लास्ट फॅमिली हांगा खंयच्या म्हटल्यार? लास्ट फॅमिली प्रणवाचो बापोल काका जो पळय आसा पुरुषोत्तम सावडेकर म्हणटा तो जस्ट एक अरावंड 6-8 म्हयने पयलीं हांगच्यातल्यान गेला. ताजे पयलींची लास्ट सेकंड लास्ट फॅमिली इज मायन. बेसिकली आय स्टेड ओवर हियर फॉर ऑलमोस्ट अरावंड 28 लॉंग इयर्स. सो आय शिफ्टेड फ्रॉम हियर इन 2006 एंड 2007. सो म्हजो हांगा पयलीं काका आशिल्लो जो हू वॉज अ बॅचलर हू लिव्ड फॉर 96 इयर्स. सो तो जेन्ना पळय बरो ना जालो तेन्ना आमी मडगांव शिफ्ट जालीं. आनी म्हजो बापूय जो पळय आसा ही लिव्ड फॉर ऑलमोस्ट अरावंड 74 इयर्स इन दीस पर्टिक्युलर हावस. सो हू इज द लॉंगेस्ट स्टेड पर्सन हू स्टेड इन दीस. सो प्रणव हांगा जाला. प्रणव हांगा जाला. प्रणव हांगा जावन एक अरावंड 5-6 वर्सांच्यान मागीर तो आपलें घर ताणें थंय बांदलें ताच्या बापायन. थंय शिफ्ट जालो. तूं हांगा जाला? हांव हांगा जाला. हांव हांगा वाडला 27-28 वर्सां पर्यंत हांव हांगा. तुजे यादीक कितल्यो फॅमिली आसताल्यो आनी कितले लोक म्हज्या आसताले? यादीक हांगा फॅमिली आशिल्ल्यो कांय ना म्हणल्यार जवळ जवळ 60 ते 70 लोक इजी रावताले सामके. एका एका टायमाचेर. वर्सभर हांगा 60 ते 70 लोक सामके रावताले. रावताले. आनी अशें आसतालें की आमच्या भुरगेपणान हांव शेनवार आयतारा अशें आसतालें स्कूल बी सुटलें कोण कोणागेर जेवपाक वता तें कळनाशिल्लें. म्हणल्यार हांव कोणागेर काकागेर गेलो थंय ती काकीन जर म्हणलें जेवता रे जेवलो. आवय म्हजी हें करताले जेवलो रे जेवलो हय काकीन वाडलो. अशें तरेची एक हें आसतालें. रियल जॉयंट फॅमिली. रियल हय रियल जॉयंट फॅमिली म्हणटा तो कॉन्सेप्ट जो पळय आसा आज आमी तो खरोच खंय तरी मेळना. वी आर सो रियली ते मिसिंग. महाभारत रामायणा काळांतले. एब्सोल्युटली. आनी तेन्ना कशें आशिल्लें हांगा त्या टायमाचेर ल्हान आसतना आमी तें महाभारत आनी तें रामायण एक टीव्ही आशिल्लो आमचो ह्याच हांगा साल म्हणटाले आमची तांबडे बरें चकचकीत हें आशिल्लें फ्लोरींग आशिल्लें सिमेंटाचें आशिल्लें. आनी त्या हातून आमी थंय बसून तो टीव्ही आशिल्लो ब्लॅक एंड व्हायट सॉलिडेर कंपनीचो तो असो ओपन करपाचो. हा. त्या हाजेर बसून ते आमी ते रामायण आनी महाभारत थंय बसून पळोवप. आनी ती आमी 60-70 केन्ना ते 10 वरांचेर रामायण लागतलें आनी आमी थंय वचून बसतले आयतारा. सो प्रणवाक मांडयेर बसून तुवें रामायण पळयलां? प्रणव इज बेसिकली नो ही इज जस्ट अरावंड 5 इयर्स यंगर देन मी बट हय 5 वर्सां ल्हान तो म्हज्या. मांडयेर घेवपाक ना मांडयेर ओके. आनी आमच्या पळोवप्या खातीर भारतांतल्यो फक्त गोंयांतल्यो न्ही भारतांतल्यो फ्यू ऑफ दी ओल्डेस्ट जॉयंट फॅमिलीज म्हणून आमी जेन्ना नांव घेता तेन्ना सावड्डेकर नाडकर्णी फॅमिलीचें एक्झॅक्टली रायट. सो फक्त एक गोंयचें भुशण न्ही जाल्यार भारताचेंय भुशण की एका वटेन आमी झगडटा बारीक बारीक कारणां लागून घरां वेगळीं करतात देव वेगळे करतात जाल्यार दुसऱ्या वटेन ह्या फॅमिलीन फाटल्या 300 परस चड वर्सां आपली परंपरा तिगेला. आनी सगळ्यांत बरें म्हटल्यार यंगेस्ट जनरेशनूय तितलेच उमेदीर आसा. एक गजाल हांवें पयली हाजी की हे देवळान खांबे आसता पळय न्ही तशे खांबे कित्याक हांगा? हे बेजिकली पळोवपाक गेलें न्ही जाल्यार हे तुमकां शिरोडेच्या देवळान तुका हे खांबे मेळटले. आनी ही जी पळय आसा हो एक जो पळय आसा हो आमचो एक पीस हो हांगच्यातल्यान हो एक पीस कंप्लीट एक पीस हो हांगच्यातल्यान हो दुसरो पीस हो असो एक पीस आनी हो एक पीस हो अशे 4 पिसांनी हे केल्ले हो एक खांबो कंप्लीट. हे ओरिजिनल ओरिजिनल खांबे. सो आमकां तातूंत भितर सांगूंक शकना की बाबा आमचे पयलीं खांबे काय शिरोडेचे पयलींचे देवळाचे पयलींचे खांबे काय. वी रियली डोंट नो अबाउट. पण त्या वेळार म्हाका दिसता कारागीर अशे खांबे करून दितालो. आनी भोवतेक अशेंय जावं शकता की होच कारागीर जावं तोच कारागीर हांगचो आनी जावं होच कारागीर खंयचो सेम आसूं शकता. कित्याक जर तर कारागीर जी पळय कोरिवसान जर तर पळयत जाल्यार ही आनी ती मॅच केली जाल्यार एकूच आसा. ओके प्रणव तूं खुबशे अभ्यास केला हेच्या बद्दल कारागिरा बद्दल अभ्यास करूना? हिस्ट्रीच्या बद्दल गेला ह्या घराची सोदपाक आमी प्रयत्न करताले की आमचो विठोजी सरदाराचे पयलींचे जी पिढी आसा ती कितें आशिल्ली आनी कशी आशिल्ली ती. तेन्ना आमचें कितें जालें की हांगा पेटी आसताल्यो व्हडल्यो तातूंत जे सावड्डेकराचे डॉक्युमेंट जे आसा सगळे पिटयेनी आसताले. सो त्या पेट्यांक कालांतरान तातूंत वायटी लागपाचें हें जालें आनी सगळे डॉक्युमेंट्स जे आशिल्ले आमचे ते शेणले. सो हें सगळें जाता आसतना आमकां अशें कळ्ळें की एक प्रोफेसर जे.व्ही. नायक म्हणून आशिल्ले जे HOD आशिल्ले बॉम्बे युनिवर्सिटीचे ते ह्याच गांवचे. आनी तांणी रिसर्च पेपर एक पब्लीश केल्लो ह्या सावड्डे गांवचेर
सो ताणी जेन्ना पब्लीश केलो तेन्ना आमकां एक कॉपी मेळ्ळी ताची आनी तेन्ना आमकां आमची हिस्ट्रीची कितें आशिल्ली गांवची म्हणल्यार कशे गांवांत कितले लोक आशिल्ले बाकीचे हो मदलो वाडो म्हणून हो फेमस आशिल्लो हाका मदलो वाडो म्हणटात सो जर तुमी पळयलें जाल्यार सावर्ड्या गांवांत दीस इज द सेंटर प्लेस आनी बाकीचो जो गांव आसा तो हाज्याच भोंवतणी वचला सगळो सो मागीर ते आमकां तशें कळ्ळें की तांचे कडल्यान बाकीच्यो सगळ्यो डिटेल्स मेळ्ळ्यो पूण अजून प्रयत्न चालू आसा की पुणे युनिवर्सिटी कॉन्टेक्ट करून बाकीचे जर आमकां मेळटा बांदलो कोणे तो कळपाक बांदलो कोणे काय म्हणल्यार ताचें आन्सर आमकां क्लियर आसा की विठोजी सरदाराच्या चल्यान ह्या हाजे वाड्याची न्यूज आसल्या ओके बरें आनी तो त्याच वेळार जालो म्हाका दिसता जेन्ना शांतदुर्ग देवस्थानाची न्यूज 1932 ते 1940 ह्या 1732 दरम्यान ते 1740 ह्या दरम्यान वाड्याचे बांदकाम कितले वर्सां लागली आसा 8 वर्सां 10 वर्सां लागली हाका बांदपाक ना कशें आसा हे फेजींनी जाल्यात ते तुमकां आतां जे 4 वाडे दिसता ते मागीर जाल्या बाकीचे हे म्हालगड जे आसा ते मेन सगळ्या जे सावर्डेकाराचे मेन घर सो हे पयलीं बांदलां आनी ह्या घराची खासियत इतलीच की हांगा सगळ्यांचे रूम्स आसात म्हणल्यार तो खंयच्याय ब्रांचाचो आसूं तांचे रूम्स हांगा आसा हो आमचो विठोबाचे कुरकुट हांगा आनी ह्या विठोबाचे कुरकुट हांगा आमचे पाडवो जो पळय आसता दिवाळे कडेन जो पळय पाडवो येता गोरवाचो पाडवो त्या टायमाचेर हांगा पयलीं आमची पुजा जाताली आनी हांगा आमचें भजन जातालें हें जातालें म्हणल्यार टोटल कंप्लीट एक प्रोग्राम एक हा जो विठोबाचो एक वर्साक घरान जातालो आनी तो आज पर्यंत जाता आनी प्लस हांगा कशें आशिल्लें म्हज्या भुरगेपणान म्हजो बापोल भाव शेखर भाई म्हणल्यार हाजो प्रणवाचो काका तो हांव अशें हांगा सांजचे बसप आनी हांगा डेली रातचें आमचें भजन आसतालें एक 2 ते 3 आरती म्हणप हें करप आनी मागीर शांतादुर्गे मरान वचून पांय पडप आनी मागीर सगळ्यांक जाणट्यांक वचून पांय पडप ही आमची एक परंपरा पयलीं पासून आनी हें आयदन हें जें पळय आयदन आसा हाजेर बरोच हें आसा कितें काय म्हणल्यार हें हाका म्हणटात ना हाजें नांव सतेल हें आमचें तांबयाचें आयदन हातून आमचो गणपती हाडपाक जो पळय आसता लोक पाट घेवन वतात पूण हांगा आमी पाट घेवन गणपती हाडपाक वचनात पूण हें आमी सतेल घेवन वतात आनी हें जें पळय सतेल आसा हें सतेल अशें धरून हातून भितर तो गणपती घालप आनी हो हातून भितर ताजी तळय घालप सगळें घालप आनी हें घेवन वचप थंय गणपतीच्या हातून आनी चित्रशाळेन आनी हातून तें गणपती आमी घालून हाडप ही एक वेगळीच आमची एक परंपरा वर्सान वर्स ह्याच हातून आमी हाडटात आनी ह्याच हातून घालून आमी तो व्हरून विसर्जन करता आसतना तातूंत हाका हाजें नांव सतेल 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 म्हणटात सतेल म्हणटा ओके ही आयदनां खंयची हय ही आमची आयदनां आमची पंचमीक यूज जातात ही फॉर एक्झाम्पल हे जर तर पळय तूं हें तपलें आमचें हातून भितर आमचें शीत करप आसता सो हातून भितर खूब तरेचें हें आसा ही म्हणटात गंगाळां हातून भितर मूग बी जे पळय आसतात ते फुगत घालपाचे जे पळय आशिल्ले ते हातून ह्या असल्या गंगाळ्यांनी घालून दवरताले आमी हातलेले हय हातलायले आतां ही पळय हाका गंगाळां म्हणटात प्लस हे जे पळय आसा ही जी पळय आसा सगळें रांदून जशें व्हडले व्हडले पळय तुमकां तोप दिश्टी पडटात त्या व्हडल्या तोपांनी जशें काडलें आनी जेन्ना पळय पंक्ती जेन्ना पळय वाडटात तेन्ना पंक्तीक वाडपाक हो सर्वर म्हणल्यार घेवन वता आसतना फिडर हय एक्झॅक्टली सो हातून भितर हें घालून हे असल्या हातुनी वाडप हातून सार बी घालप हय जड आसता हय आनी असले व्हडले व्हडले हे पळयलेले हे तुमकां दवरलेले दिश्टी पडटले पळय हे अशें दवरले आनी हे आमचें सार जावं उड्डमेथी जे पळय कितें आसा ते हातूंतल्यान काडप आनी हें घालप येदे मोठे हय येदे मोठे हे आतां कितले वर्सां पयलींचे आसता ही म्हज्या तरी भुरगेपणान आतां हांवूच जालो 43 वर्साचो 42 सोंपली 43 हांव 50 वर्स न्ही म्हजो बापूय जो पळय आसा ही इज 88 इयर्स ओल्ड तो म्हणटा आपल्या भुरगेपणांतल्यान हीच आयदनां आसा 100 वर्साचे तो इजिली आमी सांगूंक शकता आनी पोर्तुगीज पळयला हय पोर्तुगीज टायम पोर्तुगीज पाठान पसून पळयत आयले आनी तशें तशी आसा तशी आसा हालना हालना एकूच बाय आशिल्ली ना आमच्या प्रत्येक घर आतां जशें प्रणवान तुका सांगलां आमकां आमचे 4 वर्गाचे 4 वाडे आसात एक त्या सायडीचो एक हो मदलो म्हाल घर एक सायडीचो आनी एक फाटलो आमचो अशी 4 घरांक 4 बांयो आशिल्ल्यो आनी तातूंतली ह्या म्हाल घरांतली ही बाय ही म्हत्वाची बाय ही म्हत्वाची बाय
ओके. सगळें जे कुकिंग जाता ते सगळे ह्या बांयतल्या उदकांतल्यान उदकांतल्यान जाता. जाता. ह्या बायचे उदक वापरता. आमी हांगा भुरगेपणा आसतना हांगा अशी लायनी लागताल्यो म्हणल्यार न्हांवपाक, म्हणल्यार खोळसुल्यो काडप, ह्यो राजू घालप आनी खोळसुल्यो काडून त्यो न्हांवप. म्हणल्यार ह्या सायडल्यातल्यान पयलीं कशें आशिल्लें, हांगा एक गाडी आशिल्ली, थंय गाडी आशिल्ली आनी थंय गाडी आशिल्ली. ही जी पळय चौकन दिसता तो आतां आमी रेनोवेट करून हें केला, पूण गाडयो 4 आशिल्ल्यो आमी पयलीं ल्हान आसतना, हांव भुरगो आसतना. आनी बाथरूम्स आशिल्ले. बाथरूम आशिल्ले हांगा सगळे. 7-8 बाथरूम्स आशिल्ले. हांगा आमी न्हाल्यात लिटरली. बायचे उदक बांयचें काडून. उदक काडून आनी हांगा कपडे धुवपाचो हे चलताले. फातरी सगळे हांगा चलताले. सो ही एंटायर एरिया. ही एंटायर एरिया किचन, आनी हांगा येवन आमचें किचन म्हणल्यार जे पळय पंचमीचें जावं चवथीचें जें पळय जेवण आसा तें सगळें हांगाच ह्याच हातूंत जाता. सो एका नॉर्मल फ्लॅटान 3 बेडरूम जातले असले किचन. 4 बेडरूम. 4 बेडरूम जातले किचन आसा. ह्या वाड्याक फक्त ऐतिहासीक म्हत्व ना जाल्यार देशभक्ती ह्या वाड्याच्या प्रत्येक कणाकणान दिश्टी पडटा. आनी तातूंतल्यान आमी वाडो भोंवता आसतना एक फोटो नजरेक आयलो, तो म्हणजे विंग कमांडर विश्वनाथ सावर्डेकरांचो. 1966 ह्या वर्सा राष्ट्रपती भवन दिल्ली हांगा डॉक्टर एस राधाकृष्णन तेन्नाचे जे प्रेसिडेंट आशिल्ले तांणी तांकां मेडल दिल्लें. सो व्ही गिरीने व्ही गिरीने मेडल दिल्लें. 72 ते वॉराच्या पयलीं मातशें ते एक्सपायर्ड जाले. पूण दे हॅड पार्टिसिपेटेड इन 2 बॅटल्स. ही वॉज लिडींग वन स्क्वॉड्रन वीच गॉट क्रॅश्ड. एक जेट क्रॅश जालें, तातूंत तांची अनफॉर्च्युनेट डेथ जाली. जशें तुका हांवें आत्तां सांगलें की तांची जी मिसेस आसा आशाताई सावर्डेकर, ही नागेशी हांगा संजीवन हें एक NGO चलयता, जातूंत नर्सींग जी भुरगीं आसा तांकां प्रॉपर ट्रेनींग दितात. आनी जी जाणटी आसा बायलां तांकांय थंय एक हॉस्पीस टायप तांणी करून दवरला. आनी हांचे हो जो फाटलो रूम आसा तुमचो, जंय तांचो जल्म जालो. तांच्या विंग कमांडर बरोबर विश्वनाथ सावर्डेकरांचो जल्म जालो. तांच्या बरोबर आनीक तांचे भाव आशिल्ले, जे तुमकां हांगा मेळटले. आमचे प्रोफेसर नरहरी बाळकृष्ण सावर्डेकर हे NDAन प्रोफेसर आशिल्ले. आनी तांच्या अंडर आमचे मेनी ऑफ आर्मी स्टाफ, चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ, नेवल स्टाफ हे सगळे तांच्या अंडर थंय ट्रेनींग घेतलो तांणी. ओके. सो हाका तुमच्या हाका मिलिटरी बॅकग्रावंडाचे लोक खूब आसा, खूब मिलिटरी बॅकग्रावंडाचे आसा. जो ताणें सांगला तुका रमेश बाब सावर्डेकर जो आशिल्लो, ही वॉज अ डीन ऑफ NDA पुणे. तुम्ही आसा त्या फोटोन. This is me. ओके. तर तुका सांगिल्ल्या प्रमाणे हांगा जर फाटल्यान जर तूं आयलो जाल्यार तुका हें एक एंट्रन्स मेळटा ह्या घराक. हां तशी 4 घराक 4 डिफरंट एंट्रन्स आसात. हां. आनी ह्या घराची स्पेशलिटी अशी की ह्या घरांतल्यान तुका सारकें दत्तात्रयाचें देवूळ दिसता, जे सावर्डेकर फॅमिलीचें आनी लाड फॅमिली म्हणून जी आसा तांचें एक प्रायवेट देवूळ. हां. ओके. जे अजुनूय ताचे कार्यक्रम चालूच हांगा आसता. ह्या घराक आनी एक इतिहास आसा हय. की जे तूं पयलीं सांगिल्लें पयलीं सांगिल्ल्या प्रमाणे ह्या घरान कशें जाल्लें की ह्या घराचेर 2 अटॅक्स जाल्ले. हां. जे आमचे दिपाजी राणे आसात आनी बाकीचे तांच्या बरोबर हे आशिल्ले, तांचे फूल ग्रूप जो आयिल्लो आनी 2 अटॅक्स जाल्ले. एक म्हणल्यार फुडल्यान जाल्लो आनी ह्या घरान जाल्लो. ह्या घरान जाल्लो तेन्ना हें जें दार दिसता तुमकां, हें आतां नवें केलां, तें कंप्लीट फोडिल्लें तांणी रातचे येवन. आनी ह्या दाराक ते एंटर जाले हांगच्यान आनी तांकां खबर नाशिल्लें की आनीक दार थंय फाटल्यान आसा म्हणून. हां. सो दे हॅड टू रिवर्ट बॅक. ओके. सो ही 2 दारां हरशीं कित्याक आशिल्ली? सेक्युरिटी खातीर 2 दारां प्रत्येक घरान तुका 2 दारां मेळटलीं. हां. पळय ही आतां आमी म्हणटात पॅसेज, तिका आमी कोंकणीन म्हणटात पायण. पायण. ओके. सो एक्चुअली कशें आशिल्लें की प्रत्येक कडेन तुमकां दिश्टी पडटलें की ह्या 4य घरांनी की 2 दारांच आसा आनी प्रत्येक दाराक आडामो आसा. सो इट इज नॉट इजी टू ब्रेक इन. ओके. सो हे तांणी फोडलें दिपाची. हे तांणी फोडलें आनी दुसरें दार आशिल्लें हां. तें तांकां खबर नाशिल्लें आनी तेन्ना म्हणल्यार सकाळ जाल्ली. सो एवरीबडी गॉट अप आनी तो वास लागतकच ते परत गेले. परत घे. तर हाका इतिहास वेगळे तरेचो इतिहासाचे साक्षीदार आसा. तशेंच हे दार. तसोच फ्रंटाचो घेतलो मागीर. ना तूं सांग आमकां. तसोच आमच्या मागीर फ्रंटांतल्यान ताणें अटॅक करपाक सुरू केलो. सेम दिपाची राणी. सेम दिपाजी राणे. तांणी प्रयत्न केलो की फ्रंट सायडींतल्यान अटॅक करचो म्हणून. तेन्ना कितें जालें की आमचे जे सगळे दादले आशिल्ले ते शांतादुर्गा देवळान गेल्ले कोवळ्यान. कितें तरी प्रोग्राम आसलो तांचो म्हणून गेल्ले आनी घरांत सगळे बायलोच आशिल्लो. आनी तेन्ना कितें जालें, अटॅक जेन्ना जालो
तेन्ना सगल्यो बायल्यो येवन देवा कडेन पांय पडपाक बसल्यो शांतादुर्गे समोर की आमकां वाचय म्हणून आता. आनी आडामो घाल्लो आशिल्लो, बाकी सगळे आशिल्ले. तेन्ना आमी अशें म्हणटात की आमच्या घराण्यांक दिसलें की समोर एक बायल उबी आसा आनी ढाल घेतल्या आनी तलवार घेवन सारकी रावल्या आनी लिटरली ती थंय बसल्या आनी तुमी फुडें येनाका म्हणून तांकां सांगता. आनी एक्चुली थंयच्यान एक कुराड ताणी मारून उडयली फुडल्यान, वीच वेंट थ्रू हर, आनी ती दाराचेर येवन बसली. सो तेन्ना तांकां जेन्ना कळ्ळें न्ही ती थंय बसल्या म्हणून, ते मागीर आनी हाज्या नंतर अटॅकूच जावना ह्या घराचेर आज पर्यंत. सो अशें मानता की शांतादुर्गा शांतादुर्गा आमच्या घराच्या दुसऱ्या स्टेपाचेर बसल्या आनी आज पर्यंत जो कोण जाणटो आसा किंवा जाका कोणाक समज आयल्या तो त्या सपनाचेर पांय दवरना सावर्डेकार जर आसला. चुकून पसून जर वता आसतना फॉर एग्जांपल हांव घाई गडबडीन पसून जर आसत जाल्यार तो हांव कसो तुमी खंय केन्नाय रावन पळोवंक शकतले, खंयचो आमचो भुरगो कोण तरी तो ते स्टेप जो पळय आसा सेकंड स्टेप ऑफ द हावस ऑन द फ्रंट सायड केन्नाच त्या अवॉइड करता. ओके. चुकून पसून पडपाक शकना अशे तरेचे एक हे आसा. तो आशिल्लो सावर्डेकर वाडो, जाका फक्त इतिहास ना जाल्यार ताका वेगवेगळे आस्पेक्ट्स आसा. 300 वर्सांचो वाडो, सुमार 100 ताका रूम, 4 राजांगणां, 16 माळयो आनी हाज्या पयलीं आनी आतां म्हणसर मेळटले जाल्यार 500 मेंबर, जातूंतले अर्दे परस चड मेंबर चवथीक हांगा येतले. आनी 1734 साल 1734 ते आतां म्हणसर ह्या वाड्यार जे गणपती जाता त्या फॅमिली मेंबरांनी दुसरे कडेन खंयच गणपती केल्लो ना. अशी अखंड परंपरा दवरल्या. 11 जनरेशन्स जाली आनी सगळ्यांत म्हत्वाचो हो वाडो इतिहासाचो गवा आसा की ह्या वाड्याचेर जे अटॅक जाले ते बी खंयच्यान तरी देवाच्या स्वरुपान फुडें येवन देव दिसून हाजे पयलीं ते जे अटॅक करपाक गेल्ले ते परत गेल्ले आसा. तुमी पळयतात पास अवे ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. चॅनल पार्टनर्स RDX गोवा, प्रोडक्शन पार्टनर्स गोवा बाय लेन, मेंटर्ड बाय प्रसाद देशपांडे. आनी आमी हो वाडो कित्याक दाखयता कारण आसा की गोंयकारांनू तुमकां गोंय आपयता हें आमचें ब्रीदवाक्य आसा. जर तुमकां गोंय खबर ना, जर तुमी सावर्ड्या रावन जर तुमकां सावर्डेकर वाड्याची हिस्ट्री खबर ना आनी हांगा वाडो आसा म्हणून खबर ना, किंवा तुमी गोंयांत रावन जर तुमकां सावर्डेकर वाडो खबर ना जाल्यार गोंयकार आसून तितलो कांय फायदो ना आनी तुमी अभिमान मारपाची गरज ना. जो मेरेन तुमकां गोंयच्यो प्रत्येक गजाली खबर जायना तो मेरेन तुमी स्वता गोंयकार म्हणटा मातसो फाटीं फुडें तो मेरेन तुमी गोंयकार म्हणपाक शकना. सो गोंयकारांनो तुमकां गोंय आपयता, पळयत रावात.